हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पोलजी आमच्या गोंया खातीर ह्या फावटी MP इलेक्शनाक वोटींग करतना 10 फावटी चिता ह्या सरकारान कितें केलें आनी कितें ना तें. हे जे आयज सरकार आमी पळयलें हेंच्यांनी आमचे न्हंय, झरे आनी बांय काबार करून सोडले. आमकां इन फ्युचर हेंच्यांनी उदकाक पादेशीर करून सोडले. हे जे सरकार आहा हे सामान्य गोंयकाराचें सरकार न्हू. हे जे सरकार आहा ते कोल लॉबीचे, बिल्डर लॉबीचे, कसिनो लॉबीचे. आयज आमी पळयता ड्रग्साचे केसीस सुद्दां कितले वाडलेले आसा आनी सरकाराचो हेचेर कंट्रोल ना. आयज आमी लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाल्लेली पळयता. आयज आमी गोंय लिटरली बाकीचे जे स्टेटी आहा तेंचे भशेन जाल्लेले पळयता. आयज आमी ह्या गोंयान रेप पळयता, मर्डर पळयता, मॉलेस्टेशन पळयता. आमी ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप पळयता, मायनरांचेर रेप पळयता. 2 वर्साची, 3 वर्साची, 4 वर्साची, 5 वर्साची भुरगीं जांकां जेवपाक सुद्दां कळना कितें आपल्या स्वताच्या हातीन त्या भुरग्यांचेर आयज आमी रेप पळयता. आनी हे गोंय कोणी आमकां असलें दाखयलें, हे असलें गोंय आमकां दाखयलें ह्या आयच्या राजकारण्यांनी. सो आयज काळाची गरज आसा आमी सगळ्या गोंयकारांनी विचार करपाची वोट करच्या पयलीं. आयज सावड्डेकार कित्याक काबार जाले तर सरकाराच्या ह्या रॉंग पॉलिसी खातीर मायनींग बंद जालें आनी सावड्डेकार काबार जाले. ट्रकवाले काबार जाले, सामान्य काम करपी मायनीचेर काम करताले ते लोक काबार जाले, ड्रायव्हर काबार जाले, क्लिनर काबार जाले, गॅरेजवाले काबार जाले, बार्जवाले काबार जाले. टोटल इंडस्ट्री कोलॅप्स जाली. सावड्डेकार बेकार जाले, बँकेनी तेंच्यांनी लोनां काडली, घाण ठेली लोनां, पयशे भरूंक जायना म्हणून भांगरां गेलीं, थोड्यांनी जीव सुद्दां दिलो. सांगेकार काबार जाले, कुडचडकार काबार जाले, मागीर आमचे काणकोणकार काबार जाले, वाळपयकार काबार जाले, कितें साखळेकार काबार जाले, बिचोलकार काबार जाले, osnodकार काबार जाले, तियेकार काबार जाले, जे मायनिंगाचेर टोटली डिपेंड आसलेले. सरकारान जर मायनींग बंद करतले आसले जाल्यार दुसरे कितें तरी पर्याय दिवपाक जाय आसलो, जो सरकार दिवपाक फेल जालो. आनी आयज आमचे जे गोंयकार धंदो करून पोट भरताले ते आयज उपाशी आहा. हेंच्यांनी टॅक्सीकारांक सुद्दां काबार केले, सगळ्या गोंयचो धंदो हेंच्यांनी काबार केला. आनी गोंय आयज अक्षरशः 30,000 कोटीच्या वयर रिणान आसा. जे रीण आमकां गोंयकारांक फारीक करचे पडटले. एक गोंयकाराच्या तकलेचेर 2 लाख सुमार रीण आसा. सो आयज काळाची गरज आसा नेतृत्व बदल घडोवन हाडपाची, जेणे करून आमचें हें गोंय वाचतलें. आनी हें गोंय वाचयतलो जाल्यार कॅप्टन विरियाटो असलो मनीस आमकां निवडून हाडचो पडटलो, जो जावन आसा एक देशाचो सैनीक, एक गोंयचो बरो प्रामाणीक एक्टिविस्ट. आनी एक्टिविस्ट हो गोंय वाचोवपाक शकता. कितें एक बिझनसमॅन गोंय वाचोवंक शकचो ना. बिझनसमॅन गोंयचो बिझनसूच करतलो. आयज जमिनी जर आमी घेतले जाल्यार 10,000, 12,000, 15,000 पर स्क्वेअर मिटर रेट आसा, जो गोंयकार सामान्य गोंयकार एफोर्ड करपाक शकना, गरीब गोंयकार एफोर्ड करपाक शकना. आयज ह्या सरकारान गरीब गोंयकाराच्या हातीन कट्टी दिल्लेली आसा. भुरग्यांक आमच्या जॉब ना, भुरगे ग्रॅज्युएट जातात आनी बेकार रावतात. कितें हे सरकार फेल जाल्लेले आहा सगळ्या स्तरांचेर. ह्या सरकारांनी स्किमी सुद्दां दिले, त्या स्किमींचे पयशे येना, गृह आधाराचे सुद्दां सारके टायमार पयशे येना. सरकार तुज्या दारी, प्रशासन तुज्या दारी, जनता दरबार हे प्रोग्राम हाडले आनी त्या प्रोग्रामाच्या जिवाचेर पयशे खाल्ले. कितें तेचो प्राप्ती तेची कांयच जावंक ना. कितें हे व्हडले राजा कशे ते बसले जनता दरबारान आनी प्रजेक हेंच्यांनी गृहीत धरले आनी प्रजेची प्रॉब्लमां केन्ना सॉल्व करूंक ना. सो आयज काळाची गरज आसा. आमचे दोंगर, आमची शेतां, आमची रानां जर वाचयतले, आमचे पर्यावरण वाचयतले जाल्यार एक्टिविस्टाक आमी MP इलेक्शनाक निवडून हाडून कितें तेका विजय करपाक जाय. आनी देशाचो सैनीक देशा वांगडा केन्ना गद्दारी करूंक शकना. आयज आमचो देशाचो सैनीक हे गोंय राखपाक फुडें सरलेलो आसा, तेका आमी आदार दिवपाक जाय. कॅप्टन विरियाटोक आमी निवडून हाडपाक जाय, जेणे करून तो निवडून येतकूच पार्लमेंटान वचून आमचे जे मुद्दे आहा ते रेज करतलो. कित्याक आमचे इश्यूज आहा ते सॉल्व करपाक ट्राय करतलो. कोल इश्यू आहा, मागीर स्पेशल स्टेटसाचो इश्यू आहा, आमचे दोंगरांचो इश्यू आहा, न्हंयीचो इश्यू आहा, म्हादईचो इश्यू आहा. बरेचशे आमचे अशे इश्यूज आहात कितें ते थंयसर मुद्दे रेज जावपाक जाय. आनी जेणे करून ते मुद्दे रेज जावन ते सॉल्व जावन आमचे माणकुलें गोंय, आमचे स्वर्ग गोंय आमकां परत मेळपाक जाय. सो आयज आमकां गोंय राखतलो, गोंयकारपण राखतलो जाल्यार एका एक्टिविस्टाकूच आमी निवडून हाडून तेका थंय धाडचो पडटलो. कितें ना जाल्यार तुमी विचार करा. एक्टिविस्टाचे दार सदांच ओपन आसता आनी कॅप्टन विरियाटोचे दार सदांच ओपन आसा. कितें आमी जाल्यार एक्टिविस्टांनी पळयलां. कितें आनी एक्टिविस्ट तुमकां टायम दिवंक शकता. बिझनसमॅन आपल्या धंद्याक टायम दितलो काय तुमकां टायम दितलो. एक्टिविस्टाचे अपॉइंटमेंट घेवपाची पडना, बिझनसमॅनाचे अपॉइंटमेंट घेवचे पडटा. आनी बिझनसमॅनाचे अपॉइंटमेंट घेतलो जाल्यार तुमकां 8 दीस 10 दिसूय लागोंक शकता. सो विचार करा. कितें आनी कॅप्टन विरियाटोच्या घरा वचून तुमी जर कामां जर तो करिना जाल्यार घरा कडेन वचून झगडी सुद्दां आमी करूंक शकता. कित्याक तो आमच्या मदलोच एक सामान्य मनीस, कळ्ळें तुका. पूण बिझनसमॅनाच्या हेच्या घरा वचून झगडी करचे जाल्यार तुमकां धरून भितून उडयतले, की तेंचे कडेन पयशे आहा, पावर आहा, सगळें आहा. सो विचार करा, वोट करताना विचार करा. हांव जाल्यार सांगता एका एक्टिविस्टाक सपोर्ट करया, भारत देशाच्या सैनिकाक सपोर्ट करया, कितें आमच्या सोल्जराक सपोर्ट करया, कॅप्टनाक सपोर्ट करया आनी तेका बहुमतान निवडून हाडया. देव बरें करूं.